We have taken this case as a research case for the hair because he was losing lot of hair, which we all recorded last time. Just catching hold of the hair also, it was coming in the hand. Such a levels her hair was losing, and also mother was very upset. How you felt after the treatment? बरे झाले. हाँ? बरे वाटले. कितके दिसांनी बरे दिसले ताका? एक 4 दिसांनी स्लो जावन खूब मागीर सारके स्टॉप जाले. टोटल स्टॉप झाले. सारके स्टॉप जाले. त्याचा तुम्ही आयला तेन्ना रडटाल्यात न्ही अक्षरशः याद आहा न्ही? चड वयताले डॉक्टर सारके. मातशें सिरियस केस म्हणून मातशें हें जालें म्हाका. आनी आतां खूब खोशी हा इतले केस सारकेच बंद जाले म्हणून डॉक्टर. एका कोर्सानूच सारकेच बंद जाले. 10 दिसांनी. नाल्यार कितकी वर्सां तरी तुम्ही त्रास करता आतां? पहिले आतां खूब टायम गेलो तेचे. 3 महिने सारके घोवताले केस. आनी डॉक्टरूय खूब केले कांय हें पडोंक ना इम्प्रुवमेंट. आतां हांगा 10 दिसांनीच बरें दिसलें सारके. टोटल फिट जाले, कांयच कळना आता. कांयच ना. म्हणजे लोकांक दिसता सुयांनी कितें जातले जाल्यार हांगा कितें जावं शकता तुम्ही पळयलात. ताका हांवें स्पेशल म्हाजे रिसर्च पॉयंट्स लायिल्ले कारण ताची कंडिशन एकदम वायट आशिल्ली न्ही. तेच आमी रेकॉर्ड केले त्या प्रमाणे. म्हणून ते सारके स्वाम्यांनी सारके भोंवताले. म्हणल्यार 10 दिसांनी इतलें बरें दिसलें. खंयच्याच डॉक्टराशीन जावंक ना इतले म्हयने भोंवली म्हणल्यार. हांगा सारके कंप्लीट स्टॉप जालो. आतां पांय खुश आहा? सगळीं खोशी आमी. खूब टेन्शन जालेलें म्हाका केसांचे डॉक्टर तेच्या. तूं रडटाली ते दिसा तेजे पळोवन सांगून म्हाका स्टोरी? म्हाका हें जालेलें सारकें. म्हाका रातची पासून उठून बसतालें हांव एक टायम कितें जातलें कितें जालें काय म्हणून. सगळेच वयतले काय हे दिसतालें म्हाका. झोडटा ते हिसपान. म्हणल्यार हांगा येवन एकदम ध्यान दिसता आमकां हांगा रस्ता दाखयलो आनी एकदम बरें जालें सारकें. तुमच्या लोकांक कितें म्हणणें आहा? कारण अशी कितकी भुरगीं रडटात केसा खातीर आनी कितके लोक धांवता हेवटेन तेवटेन. आमी सगळ्यांक कोणाची हे जायत जाल्यार आमी तेका सांगतली हांगा येवन तुमकां बरें दिसतलें इतलें म्हणून. हांगा वखद ना कांय ना कसलो शॅम्पू ना कसली वखदां ना कांय ना. पण इंटरनल एनर्जी डेव्हलप करून ते केस थांबप. इतलें बरें दिसता सुयांनी म्हणून. 10 दिसांनीच तुमकां इम्प्रुवमेंट इतलें मेळटलें म्हणून. सारकें कंप्लीट स्टॉप जाता म्हणून. इतलें कोण म्हाजे फ्रेंड्स आसा जाल्यार तेंकाय सांगतली आनी जे कॉलेजीन स्टुडंट आहा जाल्यार तेकाय मागीर सांगतली हांव हें जालां म्हणून. डॉक्टर थँक्यू डॉक्टर. तूं आतां हॅपी आहा मुगो? आतां टेन्शन गेलें न्ही? हां तेन्ना रडटाले आतां कितें जातलें काय म्हणून आपलें. सो हॅपी ना? टोटली स्टॉप मुगो आतां कांयच प्रॉब्लम ना? ओके बरें.